एवरीवन, आयज मिनी व्लॉग डे 389 आनी आयज म्हाका तांकां पयलीं शॉपिंगेक व्हरपाक जाय आसलें बान्या आनी मागीर हॉस्पिटलान वचपाक जाय आसलें आयुश्यान. सो सगळ्याक पयलीं हांव शॉपार आसलें. शॉपार ट्रे बीन दवरल्यो, गिरायक केलें आनी मागीर ऑलमोस्ट 7:30 म्हटल्यार आमी भायर सरलीं आनी एक 8-8:30 म्हटल्यार बान्या पावलीं. स्किल्स ड्रायवींग स्किल्स. सो थंय वचून रेट्स म्हाका सिमिलर दिसले, समवट ती बार्गेन अशी बरी करपाक आसा म्हणटा पळय तशी. मागीर सामान बीन घेतलें आनी मम्मीक साडयो जाय आसल्यो, सो आमी साडयो पळोवपाक गेलीं. थंय म्हाका मावू दिसलें, सो तेच्या वांगडा मातशें खेळ्ळें आनी येतना नाल्ल घेवन येयले आनी ते नाल्ल हांवें बार्गेनींग करून घेतलें. सो आय एम प्रावड ऑफ माय स्किल्स. आनी ते शॉपार विकपाक हाडलेले, आमकां यूज करपाक न्हू. सो मागीर थंयसरल्यान भायर सरून डायरेक्ट आयुश्यान येयलीं आनी ऑलमोस्ट एक 10-10:30 म्हणल्यार पावलीं. आनी मागीर हो डॅडीन तांकां हॉस्पिटलान जे ऑपरेशनाच्या टायमार आसलें पळय तांकां हे हाडलेले आंबे आनी मम्मी पिसावताली आमचेर दोगांयचेर. आमी टायमपास करता म्हणून कारीन बसून. सो मागीर थंय भायर फोटो बिटो काडले, मम्मी रेजिस्ट्रेशन केलें. मम्मीक हॉस्पिटलान खंयसर म्हणजे खंयच्या ओपीडीन वचोंक जाय थंयसर थियलें आनी आमी डायरेक्ट जेवपाक गेलीं बाम काडपाक. सो जेवन बीन मागीर मम्मी जेयली आनी मागीर तांकां पार्सल घरा कडेन हाडलें हांकां. तें बीन दितकूच प्रिंट काडपाचें आसलें तें काडलें, च्या पिलें, मंदिरान गेलें आनी येवन परत उरलेलीं आसलीं तीं कामां केलीं आनी असो आयचो दीस.